बेलफास्ट डायस हांच्यांनी ह्या हावजा मुखार दवरलो त्या प्रस्तावाक सपोर्ट करपाक आनी ताजेर उलोवपा खातीर हांव हांगासर उबो आसा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता खरें म्हणजे अभिनंदन प्रस्तावाचेर उलोवपाची संदी आज ह्या हावजांतल्या सगळ्या आमदारांक आशिल्ली. काही जाणांनी फक्त जे आपलो नाटक करपाक जाय ते नाटक करून म्हाका दिसता वेलान येवन सोडून गेले. खरें म्हटल्यार जर हाफ एन अवर डिस्कशन असलें जाल्यार हांव तुमकां पयल्यान पयलीं थँक्यू म्हणटा. इट इज ऑलमोस्ट 2.5 hours ह्या हावजाचें ह्या अभिनंदन प्रस्तावाचेर सगळ्यांत म्हत्वाचो मुद्दो तुमी डिस्कशन करपाक फक्त हो अभिनंदन प्रस्तावूच नाशिल्लो तर गोंयच्या जनतेच्या मदीं तो थोडोसो संभ्रम निर्माण केला मुद्दामून. तो रिजॉल्व करपा खातीर खरोखरूच तुमी मदत केल्या त्या बद्दल ह्या हावजाचें आनी तुमचो आभारी आसा की गोंयच्या जनतेच्या वतीन तुमी म्हाका दिसता ह्या हावजांत उलयल्ले सगळे मेंबर्स ऑलमोस्ट सगळ्या जाणांनी ऑलमोस्ट क्लियर केल्ले आसा. म्हाका हेजेर चड उलोवपाचो ना, पण तेच्यांनी प्रत्येक मुद्दो मांडटा आसतना म्हणजे मायनॉरिटीच्या बाबतींत मांडटा आसतना आमी म्हणटा की SC ST आसतले, OBC आसतले, मायनॉरिटी आसतले, सगळ्यांच्या बाबतींत मुद्दो मांडटा आसतना प्रत्येकान विशय क्लियर केला आनी वीथ प्रूफ म्हणटा तशें आमचो मिनिस्टर बाब निलेश काब्राल हाणें तर ही हॅज लेड ऑन द टेबल ऑफ द हावज एक्चुअली अमेंडमेंट कितें द सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट तो तांणी 3 पेजीचो अमेंडमेंट एक्ट ताजेर टेबल ऑफ द हावज दवरला. तांणी तांकां दिवचो. घडये विरोधकांनी सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट वाचूंक ना आसतलो म्हणून तेंचें कन्फ्युजन आसा. हांव तांकां कळना म्हणना, हुशार आहा ते, तांकां बरो कळटा, बट तेंच्यांनी वाचूंक ना आसतलो. बट तेंच्यांनी वाचप हें अत्यंत गरजेचें आसा आनी तो तेंच्यांनी वाचचो. फाल्यां टेबल ऑफ द हावज दवरचो आनी सगळ्यांनी वाचचो. वाचपाक जाय, वाचल्या शिवाय कळचें ना. येस, हांवें सांगलेलें तांकां खंयसरूय म्हजेर हेजेर डिस्कशनाची तयारी आसा आनी तुमी तेजेर उलोवपाची तयारी दवरात. आनी ताकाच लागून सांगता हांव सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट ह्या विशयाचेर ह्या हावजांत न्ही हावजाच्या भायरूय बी ह्या विशयाचेर डिस्कशन करपाची तयारी आसा. स्पीकर सर, सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट, नॅशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन आनी नॅशनल पॉप्युलेशन रजिस्टर ह्या सगळ्या विशयाचेर मेळोन घोळ घालपाचो प्रयत्न जो आसा हे काही विरोधक मुद्दामून करतात. खरें म्हणजे तांकां निव्वळ खबर आसा फक्त सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट हो पास जाल्लो आसा. NRCचेर कोणूच कांय उलोवंक ना. पंतप्रधानान आमच्या क्लियर केल्लें आसा. आनी NPR नॅशनल पॉप्युलेशन रजिस्टर हो एवरी 10 years आपल्या देशाचें पॉप्युलेशन कितलें आसा हें मोजपा खातीर दर 10 वर्सांनी नॅशनल पॉप्युलेशन रजिस्टर हो केलो वता. हो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांत नवीन ना. 2011 जेन्ना काँग्रेसीचें गव्हर्मेंट आशिल्लें तेन्नाय बी नॅशनल पॉप्युलेशन रजिस्टर जो आसा हो तेंच्यांनी तेन्नाय केल्लो आनी तेन्नाय बी म्हणजे सेन्सस जो फॉर्म भरपाक जाय आशिल्लो. स्पीकर सर, तुमच्या आमच्या प्रत्येक गोंयकाराच्या घरा कडेन नॅशनल पॉप्युलेशन रजिस्टर हो भरपा खातीर सगळे लोक गेल्ले. आतां तितून फक्त एकूच बदल केला त्या फॉर्मात. हांव परत सांगता म्हणजे बरेच जाण म्हणटा तो फॉर्म आमी बदलूंक ना आनी त्या नॅशनल पॉप्युलेशन रजिस्टराक वेळच्या वेळी अमेंडमेंट ह्यो काँग्रेस सरकाराच्या कार्यकाळांतूय जाल्ल्यो आसा. ह्यो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांत वेगळ्यो ना. तितून फक्त एकूच म्हटलां की तुमचे पेरंट्साचो बर्थ खंय जालो तो बरयात. म्हणजे ज्याच्या पेरंट्साचो बर्थ तेजे जिवंत आसत जाल्यार ते बरयतना आपल्या पेरंट्सान सांगपाचो. आपल्याक खबर आसा. इट इज नॉट कंपल्सरी स्पीकर सर, इट इज नॉट कंपल्सरी. तुवें खबर आसा जाल्यार खबर आसा म्हणून सांगप, ना जाल्यार ना म्हणून सांगप. आनी तो पेरंट्स आसा जाल्यार पेरंट्स बरयतलो आपलो बर्थ खंय जाला तो. कोणीच कंपल्सरी करूंक ना. आनी हाज्या वयल्यान म्हणजे नॅशनल पॉप्युलेशन रजिस्टर हाज्या वयलें कन्फ्युजन क्लियर करचें अशें म्हाका दिसता. आनी NRCचेर तर उलोवपाचीच गरज ना. जो विशय नाच ताजेर कित्याक उलयता, कित्याक भडकयता म्हाका खबर ना. स्पीकर सर, गोंयान म्हणजे जवळपास आमी पळयता की जे दिसा एक्चुअली 9 डिसेंबर 2019 ह्या दिसा राज्यसभेत बील लोकसभेत जालें, राज्यसभेत जालें आनी मागीर अमेंडमेंट जालो. आनी ताज्या उपरांत इल्लें इल्लें करून देशभरांत वेगवेगळें आंदोलन ताका धार्मीक जें आसा पळय न्ही तें स्वरूप दिवपाक लागला. हे चुकीचो समज आसा. आमी म्हणटा की इंडिया ही सेक्युलर कंट्री आसा. आमी सगळ्यांनी मान्य केला. डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर आनी तांच्यांनी बरयल्ले ह्या घटनेनुसार हो देश सेक्युलर देश आसा. आनी ताकाच लागून हांव थोडोसो मुळा कडेन वता. म्हणजे हो भारत देश जेन्ना स्वतंत्र जालो 1947 तेन्ना 1950 नेहरू लियाकत करार जालो. नेहरू लियाकत करार जालो आनी ह्या नेहरू लियाकत करारानुसार कितें ठरलें स्पीकर सर?
तर फाळणेनुसार भारत देश आणि पाकिस्तान जालो हांगासर जे मुस्लीम म्हणजे हांगासर जे मुस्लीम कम्युनिटीज आसात मायनॉरिटी आसात त्यांची केअर त्यांची काळजी भारत सरकारात घेवपाक जाय आणि पाकिस्तानान जे मायनॉरिटी आसात म्हणजे थंयसर आशिल्ले मायनॉरिटी मागीर ते हिंदू आसतले क्रिश्चन आसतले जैन आसतले बौद्ध आसतले सीख आसतले आणि पारसी आसतले ह्या सगळ्यांची काळजी त्या सरकारान घेवप अत्यंत गरजेचें आसा स्पीकर सर तुम्ही रिसेंट जर सेन्सस पळयशात तुमकां हांव कंपॅरिजना खातीर मुद्दामून आनी हो सेन्सस जो आसा हो पाकिस्तान ब्युरो ऑफ द स्टॅटिस्टिक्स पाकिस्तान गव्हर्मेंट हांच्या कडल्यान घेतलेलो आसा त्यांच्या कडेन 1941 थंयसर मुस्लीम 79.2 आशिल्ले हिंदू 13.5 आशिल्ले सीख 5.2 आशिल्ले आनी क्रिश्चन 1.5 आशिल्ले एट प्रेझेंट जर तुम्ही स्पीकर सर रेशो पळयत जाल्यार भितर मुस्लीम 96.28 आसा आणि हिंदू जे आसा इट इज 1.85 13.5 आशिल्ले इट इज नाव 1.85 म्हणजे म्हणल्या हे लोक खंय गेले हो प्रश्न पडटा एक तर तांचे धर्मांतरण केलें अदरवायज ते लोक थंयच्यान पळून गेले अदरवायज ते मायग्रेट जाले स्पीकर सर ते मायग्रेट जातले जाल्यार खंयच्या कंट्रीत वतले तांकां शेवटी आपली ओरिजिनल कंट्री ही इंडिया हिंदुस्तान ते ह्याच कंट्री कडेन येतले म्हणजे थंयसर आनी कित्याक मायग्रेट जाले स्पीकर सर थंयसर आसलेल्या क्रिश्चनांची संख्या ही तितक्याक तितकीच उरली थंय वाडोंक ना म्हणजे गेल्या 70 वर्सां 1.5 आसली जाल्यार निदान 3 जावंक जाय आसली ती 1.5 चेरूच कित्याक उरता थंयसर आसलेले क्रिश्चनूय बी मायग्रेट जाले आमकां हो प्रश्न पडटा की 13.5 वयल्यान म्हणजे 1.85 कित्याक जाली म्हणजे कितल्या लोकांचे धर्मांतरण जालें कितल्या लोकांचो शळवाद जाता हें पळोवपाची गरज आसा मागीर नेहरू लियाकत करार हो फक्त भारत देशात पळयलो म्हणजे तांची संख्या ही तशी पळोवंक वचत जाल्यार भारत देशात आसली ताच्या पेक्षा डब्बल जाली स्पीकर सर 1971 बांगलादेश जालो सेम पाकिस्ताना पासून सेपरेट जावन बांगलादेशान जालो बांगलादेशाची स्थिती तीच आसा स्पीकर सर तुम्ही हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन हांची जर पळयशात इन 1951 थंयसर 76.9 मुस्लीम आशिल्ले इन 2011 इट इज 90.4 हिंदूंची संख्या 20.0 आशिल्ली इट इज 8.5 क्रिश्चनांची संख्या 0.3% आशिल्ली विच इज अगेन मेंटेन एज 0.3 वाडूंक ना स्पीकर सर म्हाका दिसता दिस इज ऑथेंटीक रिपोर्ट इट इज फ्रॉम देअर गव्हर्मेंट स्टॅटिस्टिक्स आय एम प्लेसिंग ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस इट सर्क्युलेटेड तो सर्क्युलेट करप गरज आसा कारण तेंच्यांनी पळोवपाक जाय कारण कशा पद्दतीन मायनॉरिटीन म्हणजे ज्या कंट्रीनी तेचेर अन्याय जाला पळय न्ही हें सगळ्या लोकांक कळप हें अत्यंत गरजेचो आसा हांवें ऑलरेडी सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट जो आसा हो ऑलरेडी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ निलेश काब्राल हांच्यांनी तो टेबल ऑफ द हाऊस दवरला हांव हे फुडें वयच्या पयलीं स्पीकर सर आनी एक गजाल मुद्दामून म्हणजे जो उल्लेख निलेश काब्राल केलो ग्लेनान केलो इवन दो माविनान केलो तोय बी कळपाक जाय म्हणून मुद्दाम एक परत एकदा दवरता स्पीकर सर आमी 14 वर्सां लेट स्वतंत्र जाले आमी 1961 पर्यंत आमी पोर्तुगीजूच आशिल्ले म्हणजे हांगासर जन्माक येताले आमी पोर्तुगीज म्हणून पोर्तुगीज आमचे राजवट करीत आसतना आमकां पोर्तुगीज सिटीजन म्हणटाले आमी भारताचे नागरीक 1961 19 डिसेंबराक जरी स्वतंत्र जाले जाल्यार आमी ते दीस जावंक ना ताज्या उपरांत इट इज 28 मार्च 1962 भारत सरकाराची ऑर्डर काडली विलिजन फतेह सिंग इट इज अ जॉयंट सेक्रेटरी ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया म्हणजे पयल्या ते 3 म्हयन्यांक हांवें सांगपाचो उद्देश इतकोच आसा पयल्या 3 म्हयन्यांक आमी स्वतंत्र जाल्या उपरांत सुद्दां म्हणजे आमी जरी हांगासल्यान पोर्तुगाल गेल्ले म्हणजे तितून त्या ऑर्डरीन क्लियर कट म्हटलां एंड दीस ऑर्डर टू बी कॉल्ड द गोवा दमन एंड दीव which is order on 1962 even the person and who either of whose parents or any of whose grandparents was born on before the 20th day of the December 1961 and in this territory now it is comprise the union territory of the Goa Daman and Diu shall be deemed to have become the citizen of India on this day which is on the 28th March 1962 speaker sir हाज्या खातीर कोणाकूच केन्ना आपल्या गोयची भारताची सिटीजनशीप दी म्हणून लायनीक उबे रावचे पडोंक ना विथ अ सिंगल ऑर्डर की आमी सगळे जाण हे परत एकदा भारताचे नागरीक जाले
तेज्या उपरांत हांव वचना भितर जी ड्युएल सिटीजनशीप परत पोर्तुगाल पासपोर्ट ह्या विशयांनी हांव वचना. म्हजे कलिग्स सगळे आसा हांच्यांनी सगळो विशय क्लियर केला. स्पीकर सर, आयजुनी आनी सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट ह्या विशयाक पोर्तुगालाचो विशय ना. हांगासर पाकिस्तान, अफगाणिस्तान आनी बांगलादेश ह्या 3 देशाच्या पुरतोच मर्यादीत आसा. आमच्या थोडेशे म्हणजे कशें आसा, मायनॉरिटी भावाच्या मदीं ना तूं आतां पोर्तुगाल पासपोर्टा मरे तुका प्रॉब्लेम जातलो, तुका परत येवंक मेळचना, हें सगळें कन्फ्युजन जें आसा स्पीकर सर क्रिएट करता. इट इज बाय नॅचरल जस्टीस, इट इज बाय जो रूल ऑलरेडी पयलींचो आसा विच इज अ कंटिन्युअसली 11 years हांगासर कंटिन्युअसली जो रावता, किंवा बाय बर्थ इफ इट इज अ गोवन, इफ समवन वॉन्ट्स टू कम बॅक, इट इज देर. ते खंयसरूच कॅन्सल जावंक ना स्पीकर सर. म्हणजे जी कन्फ्युजन आयज क्रिएट करून मायनॉरिटीच्या मदीं बेश्टोवपाचो जो प्रयत्न करता ती खंयसरूच म्हणजे म्हाका दिसता जावंक ना. ती वन्स अगेन आय एम दीस पेपर म्हणजे विच इज ऑफ द नोटिफिकेशन इज बाय द फतेह सिंग, जॉयंट सेक्रेटरी ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, अगेन प्लेसिंग ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस विच मे बी द सर्क्युलेटेड. स्पीकर सर, म्हाका दिसता आमच्या उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकरान विशय सारको सांगलो. आमी हे जाल्या उपरांत आमच्या आमदाराच्याच मदीं न्ही आमी सगळ्यांक सांगलें की आमी डिस्कशनाक तयार आसात. तुमी स्पीकर सर ह्या विशयाचेर उलयात. आमी तुमचें जर कन्फ्युजन आसा सॉल्व करता. आमी आमदारा कडेन मिटींग जाल्या उपरांत मायनॉरिटी कम्युनिटी पैकी सगळे म्हणजे गोंयांत रावपी आमचे मुस्लीम भाव सगळे त्यांच्या कम्युनिटीचे लिडर्स ज्या ज्या तालुक्यांनी आसा तांकां हांवें निमंत्रण धाडलें. तांकां आफोणे धाडलें स्पीकर सर. जवळपास 22 ते 23 लोक हे म्हणजे पेडण्या पासून हांगा वास्को दाबोळी पर्यंत सगळे जाण आयिल्ले स्पीकर सर. सगळ्या जाणां कडेन म्हाज्या कडेन वेगवेगळे प्रश्न केले. म्हणजे आमच्या आपूण म्हणजे मूळ गोंयकार जाका आमी म्हणटा की मूळ गोंयकार आपूण पयलीं पासून गोंयांत रावता म्हणटा तुका प्रॉब्लेम कितें आसा, तुजी कोण काडून घेवपाक आयला. तो म्हणलो म्हाज्या आज्याची बर्थ सर्टिफिकेट. म्हणजे म्हाज्या खंय आहा. माय ग्रँडफादर इज ऑल्सो नॉट, आय एम नॉट हॅविंग द बर्थ सर्टिफिकेट ऑफ माय ग्रँडफादर. देन वाय यू वॉन्ट, तुका कोण विचारपाक आयला. यू आर द ओरिजिनल सिटीजन ऑफ द गोवन, जाल्यार तुका प्रॉब्लेमूच ना. म्हणजे तूं मुस्लीम जालो म्हणून तुका कोण आतां कट करपाक आयला. हे ना स्पीकर सर. त्या सगळ्यांनी म्हणजे वेगवेगळे जे मायग्रेट जावन जे हांगासर रावल्या तांकांय म्हणजे तांचे सगळे प्रश्न तेंच्यांनी म्हटलं की ना आमचो सीए खंयसरूच आमचो विरोध ना. हे म्हाजे कडेन ते सगळे सांगून गेले. स्पीकर सर, आमचो विरोध ना म्हणून सांगून गेल्या उपरांत काही लोक जेंकां राजकारण करपाचें आसा, काही लोक भायरसून हांगासर आयले. आमच्या क्रिस्तांव भावाच्या मदीं हो विशय खंयसरूच नाशिल्लो. कोण तरी भायरसून एकटो हांगासर येता आनी तो तांच्या मदीं विश तकलेंत घालपाचो जो प्रयत्न करता आनी तेणी विश पसरपाचो प्रयत्न केला. म्हाका दिसता क्रिश्चन भावांच्या मदीं सुद्दां हो विशय खंयसरूच आसूंक जायना. वयल्यान हाव द सीए इज बेनिफिटेड फॉर अवर मायनॉरिटी कम्युनिटी हो डेफिनेटली म्हणजे मावी नासतलो किंवा बाकीच्यांनी हो रायटली एक्सप्लेन जो आसा हो केल्लो आसा. त्या खातीर म्हणजे खंयसरूच कोणाचीच हांव म्हणटा गोंयकारांचीच न्ही तर बाकीची कोणाचीच सिटीजनशीप कॅन्सल करपा खातीर हो ना. हांव एक रेफरन्स दिता आसतना 2-3 गजाली मुद्दामून दितलो. हे फक्त म्हणजे हे आतांच जावंक ना तर फाटल्या 6 वर्सां भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा आनी बऱ्याच जाणांक म्हणजे आपले सिटीजनशीप दिली. तितून इन द लास्ट 6 years 2830 पाकिस्तानी, 912 अफगाणिस्तानी आणि 172 बांगलादेश सिटीजन हॅव गिवन अ इंडियन सिटीजनशीप and which is maximum, many of them are from the majority community of this country. त्या कंट्रीतल्या मेजॉरिटी कम्युनिटी इज एन ऑथेंटिक प्रूफ आय एम सबमिटिंग. 2830 फ्रॉम पाकिस्तानी, 912 अफगाणिस्तानी, 172 बांगलादेशी सिटीजनशीप हॅव गिवन द इंडियन सिटीजनशीप ऑलरेडी गिवन विच इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. ह्या देशात कंटिन्युअसली जे आसा हे दीत असतात आनी ताका लागून खंयसरूच म्हणजे म्हाका दिसता अन्यायच कोणाचेर करूंक ना. आतां फक्त सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट हो फास्ट ट्रॅक करपा खातीर केला. गेले 1947 पासून आज पर्यंत 70 वर्सां जे शरणागती म्हणूसर हांगासर आयल्यात आमकां खरें म्हणजे डिफरन्शिएट करपाक कळपाक जाय शरणागती कोण आनी घुसखोर कोण. ह्या देशात घुसखोर येवन चलचे ना. शरणार्थी जे येयल्ले आसा तांकां मेंबरशीप दिवपा खातीर केल्या. स्पीकर सर, हांव 2-3 गजालींचो रेफरन्स मुद्दामून इतक्याच खातीर दिता. बऱ्याच जाणांक ह्यो गजाली आतांच केल्या अश्यो दिसता म्हणून सांगता. स्पीकर सर, 1971 जेन्ना बांगलादेश जालो आनी थंयसर जे कंटिन्युअसली
जेन्ना धार्मीक छळ जावपाक लागलो तेन्ना काँग्रेसीन 1971 काँग्रेसीन जवळपास युगांडांतल्यान येयल्ल्या निर्वासितांक हांगासर सिटीजनशीप दिल्ली आसा आनी इंग्लंडांतल्यान येयल्ल्यांक सिटीजनशीप दिवंक ना इन 1971. तुमी रेफरन्स काडून पळयात. होय जो आसा पळय न्ही होय रेफरन्स आसा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता पाकिस्तान, अफगाणिस्तान आनी बांगलादेश हांगासल्याच कंट्रीत येवपी कित्याक हे थोडे जाण प्रश्न विचारता. कारण हांगासर जे हिंदू रावता किंवा आमचे क्रिश्चन भाव रावता, सीख भाव रावता, कारण ह्यो कंट्री ऑलरेडी दे हॅव डिक्लेर्ड दॅट दे आर द इस्लामीक कंट्री. हे तेच्यांनी डिक्लेअर केल्लें आसा. म्हणून म्हाका दिसता थंयसर रावपी जे आसा थंयसर मुस्लीम दे आर नॉट इन मायनॉरिटी, दे आर इन मेजॉरिटी. आनी थंयसर तेंचो छळ हो केन्नाच जावंक शकना असो म्हाका दिसता. ताका लागून आमी मुळात हो आयज CAA कित्याक करचो पडलो तर एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय. 1947 ह्या देशाचें विभाजन खंयच्या आदाराचेर जालें? धर्माच्या आदाराचेर जालें. पाकिस्तान हे मुस्लिमांच्या खातीर आनी इंडिया भारत देश हो हिंदूंच्या खातीर म्हणून. खरें म्हणजे तेन्ना कोणी केलें? काँग्रेसीन केलें. हेजी याद जी आसा हांकां उरप अत्यंत गरजेचें आसा. आनी ताकाच लागून CAA जर आयज हाडला आसत, सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट जर हाडला आसत, थंय जे हिंदू उरले, थंय आमचे क्रिस्तांव भाव उरले, तांकां परत एकदां जर तेचे छळ जाता ते थंयच्यान येयले आसत जाल्यार ताका लागूनच सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट जो आसा हो हाडचो पडलो. हे इतक्याचेरूच ना, म्हाका दिसता गेली 70 वर्सां म्हणजे थंयसरल्यान येवन हांगासर जे रावतात आनी तेंचेर परत एकदां म्हणजे तांकां खंय तरी हक्कान हांगासर रावपाक मेळचें म्हणून हो केल्लो, म्हणूनच हो एक्ट जो आसा हो हाडलेलो आसा. हांव ह्या विशयाचेर चड न उलयता, म्हणजे बरेच जाण वेगवेगळो रेफरन्सीस जे आसा हे प्रत्येक फावटी वेगवेगळ्यांनी दिल्या. हांव कलम आनी ह्या हितूर वचना, पण हो प्रयत्न हो आतां न्ही तर हो तेन्नाय जाला. म्हणजे तेन्नाचे पंतप्रधान नेहरूजी इज ऑन रिकॉर्ड. हांव तुमकां मुद्दामून रेफरन्स सांगता तांच्या भाशणाचो. दे आर ऑन द रिकॉर्ड ऑफ द 5 नोव्हेंबर 1950. तांच्यांनी कितें म्हटलां? पंडीत जवाहरलाल नेरून 5 नोव्हेंबर 1950 तांच्यांनी आश्वासन दिलां लोकसभेत. तांच्यांनी म्हटलां की जे नागरीक तेवटेन भारतांत स्थायीक आसतात, जे भारतांत स्थायीक जावपाक विस्थापीत हांगासर आयल्यात, रेफ्युजी जे हांगासर आयल्या तांकां सन्मानान ह्या देशाचें नागरिकत्व दिवपाक जाय आनी ते दिवपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय. हे तेन्नाचे पंतप्रधान पंडीत जवाहरलाल नेहरू इज ऑन रिकॉर्ड वीच इज ऑन 5 नोव्हेंबर 1950. स्वता तेंचे रिकॉर्ड आसा. त्या खातीर म्हणजे काँग्रेसीकूय बी हे मान्य आशिल्लें. आतां जे आसा हे तांकां मान्य ना. म्हाका दिसता हिस्ट्री तेंच्यांनी काडून पळोवपाची गरज आसा. हिस्ट्री तेंच्यांनी वाचपाची गरज आसा. म्हाका दिसता सगळ्यांक 5 जाणांक आनी तांच्या बरोबर जे गेल्या म्हणजे बरेच जाण गोंयकारपणाच्या नांवाच्यो गजाली हांगासर गोंयान लोकांक सांगतात. मागीर गोंयकारपण कितें हें जर म्हाका दिसता आतां हांगासर खरें कळोंक शकता. आमी म्हणटा की 1961 पासून आतां पर्यंत रावले, खरे गोंयकार तर कितें तर तेच तर आमकां म्हाका दिसता कळपाक जाय. आनी ते कळपा खातीर म्हणजे सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो गजाली म्हणटा हाजें उत्तर आमचे देशाचे होम मिनिस्टर श्री अमित शाह हांच्यांनी लोकसभेत सगळ्यांचे म्हणजे तांचें जर भाशण तुमी आयकलां स्पीकर सर, पुराय देशाच्या जनतेक तांच्यांनी उद्देशून जें भाशण केलां तितूर सगळ्यांचे म्हणजे कंप्लिटली सगळ्यो ज्यो क्वेरीज आशिल्ल्यो तितक्यो क्वेरीज ज्यो आसा ह्यो खरें म्हणजे सॉल्व जावपाक जाय आशिल्लें. बऱ्याच जाणांच्या तकलेन बरेचशे कन्फ्युजन जे आशिल्लें हे तितूंतल्यान सॉल्व जावपाक जाय आशिल्लें. पण कांय जाणांक होच मुद्दो घेवन म्हणजे जी काँग्रेस एका काळार हें मान्य करता की तांकां मेंबरशीप तांकां सिटीजनशीप दिवपाक जाय, ती आतां ह्या गोश्टीचें राजकारण करपाक लागलेली आसा अशें म्हाका दिसता. रुटीनली जो प्रोसेस म्हणजे रुटीन एखाद्या खंयच्याय कंट्रींतल्याक जर इंडियन सिटीजनशीप घेवपाक जाय आसत जाल्यार वीच इज बाय नॅचरल प्रोसेस यू वॉन्ट टू कंप्लीट लिगली द 11 year स्टे इन दीस कंट्री. 11 वर्साचो स्टे विथ हीज पासपोर्ट आनी तेणी लिगली आपलो एक्सटेन्शन करून जर रावलो आसत लिगली ही कॅन दॅट प्रोसेस इज स्टील देर. तो प्रोसेस खंयच कट करूंक ना आनी ताका खंयसरूच बंधन घालूंक ना. ताका खंयसरूच की बाबा तो हिंदू, तो मुस्लीम, तो क्रिश्चन म्हणून ताकाय बंधन घालूंक ना. सिटीजन अमेंडमेंट एक्टान फक्त इतकेंच केलां
की त्या स्पेशल कॅटेगरी स्पेशल कंट्रीतल्या त्याच लोकांक फक्त 11 इयर्स तो काढून 5 इयर्स केला आणि विच इज अ लिगली त्याच्यानी म्हटलं 2014 पर्यंत बऱ्याच जाणांक म्हणटा की हांगासरूच लोक खूब आहा ते लोक आनीक येत जाल्यार आनीक लोक येवपाक न्ही जे ऑलरेडी लोक हांगासर रावतात जे इन 2014 पर्यंत आता नवीन येवन सिटीजनशीप घेवचे ना त्या खातीर ते भिवपाची गरज ना दे आर ऑलरेडी स्टेईंग हियर 2014 पर्यंत ते लोक रावतात आणि थोडी न्ही गेली 70 वर्सां जाले रावतात गेली 20 वर्सां 25 वर्सां 30 वर्सां रावत आसा हांगासर मी नवीन लोकांक हांगासर आफयना वयल्यान घुसखोर जे आसात तांकां रोखपा खातीर म्हाका दिसता सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट हाजो फायदो म्हणजे हो मोठ्या प्रमाणात जातलो आमकां बाय द लॉ ऑफ रजिस्ट्रेशन किंवा बाय द नॅचरलायझेशन प्रोसेसांतल्यान ह्या लोकां खातीर दिवपाक म्हणजे ह्या 3 कंट्रींतल्याच आमकां दिवपा खातीर सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट जो आसा हो हाडलेलो आसा आनी आमकां बरेच जाण परत म्हणजे आमी म्हणटा की ट्रायबल्स परत नॉर्थ इस्ट हांगासलोय थोडोसो वेगवेगळ्या पद्दतीत भडकोवपाचोय विशय जो आसा स्पीकर सर हे सगळे जाण करता बट म्हणजे तुजे डॉक्युमेंट्स ना तुमी कितें करतले तुमकां डॉक्युमेंट्स विचारतले स्पीकर सर कोणाकूच कसलेच डॉक्युमेंट हे विचारपाचे ना म्हणजे सिटीजन अमेंडमेंट एक्टान खंयसरूच म्हणजे थोडेशे ट्रायबलांक भडकोवपाचो प्रयत्न करतात की तुमचे रिकॉर्ड्स अवेलेबल ना म्हणजे पयर म्हाका डिस्कशन्स करताले तितूंतल्यान की म्हणपाले की चर्चीनी आमचे 1500-1600 शतका पासून डॉक्युमेंट्स आसात आमच्या ट्रायबल भावांक बट तांचे डॉक्युमेंट स्पीकर सर कोणीच विचारूंक ना म्हणजे कोणाचे डॉक्युमेंट सिटीजन अमेंडमेंट एक्टा खातीर विचारूंक ना त्या खातीर तेंय कन्फ्युजन म्हणजे समाजा मदीं फूट घालप हे जे आसा हे कंटिन्युअसली प्रयत्न हो सगळी कडेन म्हाका दिसता परत परत हो सगळी कडेन प्रयत्न करीत आसा हांव ह्या हितूर न वता म्हणजे तेंच्यांनी काडलेले अमेंडमेंट जे आसा प्रत्येक फावटी स्पीकर सर हे नवीन ना हे 1950 पासून आतां पर्यंत हाजेर सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट हेजेर प्रत्येक फावटी वेगवेगळे अमेंडमेंट जे आसा हे काडले आसा डेट ऑल्सो आय एम प्लेसिंग म्हणजे 1915 2005 देर इज ऑल्सो वन अमेंडमेंट थंयसरूय अमेंडमेंट काडलेलो आसा 2005 काडलेलो आसा अगेन इट इज इन 2009 हांव सगळे जे पेपर आसा जे 2009 आसतले 2005 आसतले 2011 आसतले म्हणजे सिटीजनशीप एक्ट ऑफ द 1955 हेजे परत आनी परत प्रत्येक फावटी काडलेले अमेंडमेंट म्हाका दिसता फॉर द रेफरन्स ऑफ ऑल द मेंबर्स सगळ्यांनी तांच्या सगळ्यांच्या रेफरन्सा खातीर ओके हे दिवप अत्यंत गरजेचें आसा आनी ताकाच लागून आय एम प्लेसिंग दीस ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस हे बी जे आसा हे सगळे सर्क्युलेट करचे अशें म्हाका दिसता स्पीकर सर हे सगळे करता आसतना हांव परत एकदां गोंयच्या जनतेक आश्वस्त जावचें म्हूण सांगता आनी गोंयच्या जनतेक आश्वासनय दिता की समेस्त सगळ्या गोंयकारांक आश्वासन दिता की कोणीच ह्या सिटीजन अमेंडमेंट एक्टाच्या बद्दल आपल्या तकलेन दुमत धरचें न्ही ना मुस्लीम ना क्रिश्चन ना सीख ना हिंदू जर कोणायकू कन्फ्युजन आसात जो गोंयांत ओरिजिनली 1961 पासून आसत किंवा तेज्या उपरांत येयल्लो सुद्धा मुस्लीम आसात आमचो भाव जो ओरिजिनली इंडियन आसा जो खंय तरी पयलीं युपींतल्यान आसतलो बिहारांतल्यान आसतलो थोडे जाण बेश्टयतात की तूं 1961 उपरांत येयला 67 येयला 70 येयला गेली 10 वर्सां 20 वर्सां खंयच्यानूय येयल्लो बट तो ओरिजिनली इंडियन आसा तो खंयच्या तरी भारत देशांतलो कदाचित 1980 स्टेटहूड जावच्या पयलीं बट एनी हाव तो आतां जर 87च्या उपरांत सुद्दां जरी आयला आसत जाल्यार सुद्दां म्हाका दिसता तो ताका सिटीजन अमेंडमेंट एक्टा खातीर कांय प्रॉब्लेम जावचो ना आनी स्पीकर सर म्हणजे बरेच जाण भायर वेगवेगळ्या आपुणूच म्हणजे ओरिजिनल गोंयकार आसलेले आनी गोंयकारपणाच्यो सगळ्यो गजाली सांगपा खातीर जर हे करता आसत जाल्यार आमी पळयता की इलेक्शन कार्ड कोणायकूय मेळटा इलेक्शन कार्ड आपले थंयसले कॅन्सल केले काय हांगासले मेळटा मागीर तो वोटर जाता आनी मताच्या राजकारणा खातीर काही मोठ्या प्रमाणात जे राजकारण करतात म्हणजे ज्यो गोंयांत सीएक फॉर आनी सीएक अपोज ऑफकोर्स सीएक फॉर आमच्याय पार्टीत व्हडली रॅली काडली म्हाका दिसता काल विलिंगली मोठ्या प्रमाणात रॅली वास्कोत जाली ती देशप्रेमी नागरिकां कडल्यान फोंड्यान जाली तुमच्या म्हाका खबर ना आयज थोडे जाण मनात आसुनूय बी कित्याक उलोवंक ना ते खरें म्हणजे ह्या विशयाचेर मनात आसलेल्यो भावना व्यक्त करप
हे अत्यंत गरजेचें आसलो. फोंड्यानूय बी आमच्या बरी रॅली जाली. अश्यो कितल्योश्योच फॉर जे देशप्रेमी नागरीक आसा हांच्या कडल्यान जाल्यो. काही जाणांनी एंटी रॅली काडल्यो आनी एंटी रॅली काडटा आसतना म्हणजे तेंचो खंय कन्फ्युजन असलें म्हाका कळूंक ना. कोणीच तांकां खंयसरूच म्हणजे एनआरसीचो विशय हो खंयसरूच कोणीच टच करूंक ना. म्हणजे ताका लागून अशा लोकांचें जर अजूनय कन्फ्युजन आसत जाल्यार तेंच्यांनी अवश्य म्हणजे आमी एनआरसी हो आसामात तेन्ना लायल्लो आसा. हांव तो विशय टच करूंक ना. हांवें मुद्दाम म्हणटा की एनआरसी लायला हो विशय हांवें टच करूंक ना आनी म्हाका तेजेर उलोवपाचेंय ना. त्या खातीर म्हणटा की गोंयांत अशा पद्दतीच्या मताच्या राजकारणाक म्हणजे हांवें कित्याक सांगलें स्पिकर सर स्पेसिफीक इलेक्शन कार्ड सहज कोणायकूय मेळटा. ओके, आधार कार्ड सहज कोणायकूय मेळटा. आमकां फक्त मताचें राजकारण करपाचें ना स्पिकर सर. आमकां चिंता ह्या देशाची आसा, आमकां चिंता ह्या गोंयची आसा आनी आमकां चिंता गोंयकारांचीय आसा स्पिकर सर. त्या खातीर मताचें राजकारण करपी गोंयकार आमकांय वळखता आनी गोंयकार मताचें राजकारण करता पळय न्ही स्पिकर सर तांकांय वळखता आनी तांकां वळखप हें अत्यंत गरजेचें आसा गोंयकारांनी. हें खूब म्हत्वाचें आसा. नाजाल्यार दाखोवपा खातीर गोंयकारांची बाजू घेवप आनी जेन्ना मताचें राजकारण येता तेन्ना वेगळी बाजू घेवप हें कळप अत्यंत गरजेचें आसा स्पिकर सर. आनी म्हाका दिसता जेन्ना आमी देशाचो विचार करता आनी आमी गोंयचो विचार करता तेन्ना सिटीजन अमेंडमेंट एक्टा सारकिलो आमी खंयसरूच मुस्लीम भाव भयणींक आमच्या दुजाभाव करूंक ना. हांव परत सांगता गोंयांतले आसलेले आमचे मुस्लीम भाव भयणी आसतल्यो किंवा क्रिस्तांव आसत किंवा आनी कोणूय आसत परत ऑन रिकॉर्ड मुस्लीम भाव भयणीची हांगासली सिटीजनशीप जी आसा ही कॅन्सल जावची ना हें हांव परतूय सांगता आनी परत रिपीट करता. त्या खातीर मताच्या राजकारणा खातीर ह्या लोकांक भडकोवपाचें बंद करचें आनी बंद करपाची गरज आसा आनी हें बंद करपाकूच जाय. हो ठराव आमच्या बाबूश मोन्सेरात हांच्यांनी अभिनंदन करपाचो ठराव पंतप्रधान आनी माननीय अमित शहा दोगांयकूय होम मिनिस्टर हांच्या दोगांयचें अभिनंदन करपाचो ठराव मांडलो आनी ऑलमोस्ट ह्या गोंयच्या विधानसभेत तुमी 2.5 वरांचो वेळ for 2.5 hours you have given to congratulate our Honorable Prime Minister and Honorable Union Minister Sri Amit Shah. Specially for this, हांव तुमचोच न्ही हांव समेस्त गोंयकारांचे आभार मानता कारण तांच्यांनी हे एका मोठ्या प्रमाणात सपोर्ट केलो. गोंयच्या आमच्या ह्या विधानसभेत असलेल्या सगळ्या आमदारांनी आनी आमच्या सपोर्ट केलो त्या सगळ्यांचे आभार मानता. आनी तुमी मुद्दामून ही अभिनंदनाचे ठराव जो आसा ही माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी आनी होम मिनिस्टर अमित शाह हांकां ठरावाची कॉपी धाडची आनी गोंयच्या वतीन गोंयच्या सरकाराचे आनी गोंयच्या जनतेचे सीए खातीर समर्थन आसा हे पुराय भारत देशात कळून न्ही इतक्याच खातीर आयचो ठराव आशिल्लो. देव बरें करूं स्पिकर सर. Those how many were given citizenship you got at paper? I'll place on table on the house. The sentiments of this House will be conveyed to the Centre. The congratulatory motion is adopted. Papers to be laid on the table. Honorable CM. Sir, I lay on the table of the paper shown against my name in the today's order. Minister for Transport. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. फक्त टेबल ले केला हो मोठो घोळ आसा. म्हाका आन्सर जाय आनी हाफ एन अवर डिस्कशन जाय ह्या हेचेर बिफोर फर्दर कारण हो 52